प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आमचो जेजू, आमचो देव, आमचो सोडवणदार, आमचो स्वामी आनी गुरू ह्या वेळार साद्या उंड्या रुपान तुका आनी म्हाका भेटूंक आयला. सादेपणान तो आमचे मदें हाजीर जाला. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकान 9व्या अवेस्परान 5वे वडीन ताचे विशीं अशें बरयल्लें मेळटा. अजापवंत बुद्दिनार पदवेदार देव, फुडल्या युगाचो बाप, शांतीचो कुंवर. इतलो व्हरतो तो जावनूय प्रितीच्या भाव भयणींनो, आमकां तो मेळूंक आयला. केदें व्हरतें हें ताचें उदारपण, कितली विचित्र ताची दयाळाय आमचे ताय. आयज हें ताचें व्हरतेपण आनी उदारपण ओळखून घेवया. आमची अस्कोताय आनी किरकोळपण मानून घेवया आनी सगळी भक्ती आनी व्हडा मोगान खालतिकायेन सर पटून ताच्या पांयां आमी पडून ताचीच भुजवण आमी करुया. आमची नदर जेजूचेरूच थिरावन आमी दवरुया. जेजू मोगाळा अशें आमी सबार पावटी गायता. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळीं, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आर्गां दिता, सगळ्या जिवितान तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळी शक्तीन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा. पूण जेजू हे गंभीर परिस्थिती वेळार ही उतरांच उरल्यांत. तुजी वेलो म्हजो भावार्थ हाल्ला, म्हजो भावार्थ अस्कोत जाला. तुजी सेवा करची हांवें सोडून दिल्या. तुकाच अपमान केला, तुका गुन्यांवकार केला, तुका पयस आयला. आनी हाका लागून कितलें म्हूण उणेपण आमच्या जिवितांत आमी भोगता. दूख, निराशीपण, कश्ट, पिडा वाडत गेल्या. आमच्या गोराब्यांत किजिलां. भुरगीं आमकां आयकोनात, भुरगीं वाळीस जाल्यांत. घोव बायलां मदें फुटी. अविस्वाशीपण, कोण कोणाकूच लेखिना. शेजार सामाऱ्या मदें कूडनाटकाय, राग, दुवेस वाडला. शांती सुसेग पिड्ड्यार. तुजेर भावार्थ देव नासतना आमी जियेता देखून हें सगळें आमच्या जिवितांत आमी भोगूंक पावल्या.
ह्या वेळार जेजू तुजी सामकार तुजी किरकोळ रोसना उबी आसा आनी जे भाशेन मार्कूच्या वर्तमानान 9व्या अवेसवरान 24वी वडींत देंवचार बसलेल्या भुरग्याच्या बापायन उच्चारलोलीं उतरां हांव ह्या वेळार उच्चारतां, भावार्थ दवरता म्हज्या उण्या भावार्थाक आदार दी. भावार्थ दवरता म्हज्या उण्या भावार्थाक आदार दी. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, भावार्था वरवीं सगळेंच बरेंपण जावंक पावता. भावार्थाक लागून मोग वाडटा, एकवट अदीक मजबूत जाता, पिडा रोग बरो जाता, प्रश्न सुटावे जातात, निरशेल्ल्या मनांक शांती फावो जाता, वाळीस भुरगो व भुरगे बऱ्या मार्गार चलूंक पावता, नाटकाय कुडनाटकाय राग दुवेस नपयत जाता आनी पवित्र पुस्तकान हाचे विशीं जायते इस्पा भायर पुरावे आमकां मेळटात. देखून आमचो भावार्थ वाडोय म्हूण ओगेपणान आमची नदर जेजूचेरूच स्थिरावून दवरून मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आमचो भावार्थ वाडटलो आनी चडटलो आनी आमच्या उण्या भावार्थाक आदार जरूर मेवतलो. पूण कसो? देवान आमकां एक व्हडांतलें व्हड हातयार दिलां. तेरसाचें मागणें ओ रुजारीचें मागणें आनी खेरीत हो म्हयनो तेरसाक भेटयलोलो म्हयनो. हें व्हडतें देणें देवानूच आमकां फावो केलां. हो तेर्स जरी आमी सदांच दिसा दिसपट्टी आमच्या घरांत करतांव जायत, पूण हो म्हयनो खेरीत तेरसाक भेटयला जाल्यार व्हडे भोगतेन आनी उर्बेन हो तेर्स आमी करुया. हातूंतल्यान आमच्या खासगी, कुटुंबीक आनी समाजीक जिवितांत बरेंपण फावो जातली. आमचो भावार्थ अदीक अखंड थीर जावंक पावतलो. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, जरूय तेर्स करचे वेळार आडकोळ्यो, ताळण्यो, आळसाय हें सगळें येतलेंच, पूण भिवचें न्हय. कित्याक जेजून अशें म्हणलां, भिवूं नाकात, हांव तुमच्या सांगाता आसा. आनी हें खरें म्हूण दाखोवंक दर एकल्याक आमकां राखणे बोडवे दवरल्यात, जाची आयज पवित्र सभा परब करता. ते आमकां राखतात, आमकां खरी वाट दाखयतात, आमकां ताळण्यांतली निवारूंक आमचे बरोबर झुजतात. सायबीण मांयच्या जिवितांतूय जायते गोश्ट, जायते आडकोळी, जायतें दूख, पूण तिचो भावार्थ तिणें अखंड सांबाळ्ळो. कित्याक? ती मागण्यांत थीर आसली देखून. भावार्थाक अखंड आसली ह्याच पासत देवान तिका स्वर्गार आनी संवसाराची राणी म्हूण मुकुटायली. आयज तिची देख घेवन आमी आमचो भावार्थ अखंड करूंक सोदता जाल्यार हें करूंक मागणेन गरजेचें. जेजू
तुका आनी तुजे मायेक मागण्याचे मोन आनी काळीज आसलें. तसलेंच मोन आनी काळीज आमकां दी आनी अशें तुजेर आसलोलो आमचो भावार्थ केन्नाच हालो ना जावंक, बगर तो अदीक आनी अदीक ओकोंड आनी तीर आसूंक आनी आमचेर आयलोले सगळे विघ्न, आकांत, पिडा, निराशीपण, प्रश्न, कोश्ट, दूख सगळें पयस जावंक आनी तुजेशी एका दिसाक आमी पावूंक, तुजें रूप पळोवंक आनी भोगूंक, आमकां भाग मेळूंक, आमकां तुजे कुरपीन आनी आशिर्वादान भर. आर्गां तुका, वंदन तुका, आमच्या भोव मोगाळ राया. प्रितीच्या भावा भयणांनो, तुजी नदर जेजूचेरूच थिरावन दवर. जिवितांत जायतें कितें तूं भोगताय, जायतें कितें तूं सोंसताय, जायतें तुका कितें आयकुचें पडटा, हे वेळार तुज्या मनांत काळजांत आसलोले उल्हास जेजू मुखार दवर. आयज आमी मागुया. पिडेवंत भावा भयणां पासत जायतीं हे कोरोना व्हायरसाचे पिडे उदेशी सोंसतात, भोगतात. जायत्यांनी तांकां पयस आयल्यांत देवान तांची पिडा पयस करूंक, तांकां पेकोवणी फावो करूंक मागुया. पिडेवंताची निगा घेतल्या दोतोरां, नर्सी पासत आनी हेर सोमेस्त मनशां पासत मागुया. देवान सोंसणिकायेचो गूण तांकां फावो करूंक मागुया. आयज वाडदीस, लग्नाचो वार्शीक दीस समोर ओंपतल्या भावा भयणांक पासत तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. मागुया निर्शेल्ल्या भावा भयणां पासत जेजूचेरूच भावार्थ येवन तांणी आपली वाट दाखोवंक आनी हें निराशीपण तांचें पयस जावंक मागुया. भुरगें बाळ नासलोल्या कुटुंबा पासत आनी जो कुटुंब दोशी जावंक पावला तांचे पासत देवान दया तांची करून तांकां राखूंक आनी सांबाळूंक मागुया. हे वेळार मागुया आमच्याच कुटुंबा पासत, आमच्याच भुरग्यां पासत, आमच्याच गोरज्यां पासत ह्या पिडेंतली आमकां सगल्यांक निवार, आमकां सगल्यांक वाटाय आनी आमचो भावार्थ अदीक आनी अदीक ओकोण करूंक मागुया. प्रितीच्या भावा भयणांनो, ओगेपणान जेजू सामकार थोडोसो वेळ सार. तूं जें कितें भोगताय, तूं जें कितें सोंसताय, ताका तें उबार. ताचे सुरशी वच आनी तुजी दुखां वारूय. तो तुजे मागणे आयकतलो. भावार्थान विस्वासान केल्ले मागणे जरूर तो आयकतलो. देखून ताचे सामकार तुजें प्रार्थना दवर. मोगाळा जेजू, ही तुजी पोरजा तुजेरूच भावार्थ येवन जिवंक सोदता. तुजो आदार
आमकां सगल्यांक दी आनी आमकां सगल्यांक ह्या संवसारान खुशालकायेन दादोसकायेन जिवीत जिवंक नेरवी वायट विघ्नांतली निवार आनी अदीक करून ही गंभीर परिस्थिती आख्ख्या संवसारभर शिपडलेली आसा ती तुज्या पदवेदार उतरान नपयत कर आनी सगल्यांक तारण दी. आमेन.